आजचे नुस्तें कढीन आमी करया इसवणाची कढी। तर विसवण आमी कातरून घेवया बरें आनी धुवन ताका मीठ आनी हळद लावया। हळद लायल्यार बी जाता ना लायल्यार बी जाता। हांव मीठ आनी हळद दोनूय लायता, तर तुमचे चॉयस। आनी एक 10-15 मिनटां हांव फ्रिजीन दवरता। हे मसालो आता मसालो सारके पळोवन घे हां। नाल्ल, हे मिरसांग हाडला गोंयच्यान, सुकी कोथमीर, हे हळद हांव कुटून पावडर करून घेतलो, हे मिरयो आनी हे अट्टंबाचे सोलां। आयचे कडेन आमी आले लसूण घालपाना आनी नेक्स्ट इसवणाची करी जी आमी करतले पळय तातूंत आमी आले लसूण जिरे हे सगळे घालून आमी कडी करया। आता सगळे मसालो आमी वाटून घेवया, इल्लो उदक घालून वाटून घेवया, चड घाल नाका उदक। आता मसालो आमचो रेडी जायसर तुम्ही हे नुस्त्याचे बाजार पळोवन घ्या। सकाळी 4 हे नुस्त्याचे बाजार ओपन जाता। वेलकम व्हिडिओचे लिंक तुमकां सकयल डिस्क्रिप्शनान मेळटले, क्लिक करा आणि एन्जॉय करा। तर आमचे वाटप आता जाल्ले आहा, हे पळया कितले धबधबीत जाल्ला ते। पद्धत वेगवेगळे गांवाचे लोक वेगवेगळे सिस्टमान वेगवेगळे पद्धतीन कडी करतात। तर आमी हे भाशेन करया। आता आमचे मटकेची हांडी गरम जाले उपरांत तेल घालया। तेल गरम जाल्ले आसा, आता हांव घालता कांदो, आता घालता हरवी मिरसांग आनी हेका बरें भाजून घेवया मातशें। आता आमी मसालो घालून घेवया आनी एका 5 मिनटां शिजोवया। तर 5 मिनटां जाल्ले आसा। जेवण ट्राय करा तुम्ही स्वता आनी मागीर म्हाका कमेंट सेक्शनान कळयात। आनी तुमकां जाय ते भाशेन तितले उदक घाला। बरें धबधबीत जावपा जाय, चड पातळ जाल्यार तितले मजा येवपाना आनी चड दाट बी जाल्यार तितले मजा येवपाना। सारके मिडियम जावपा जाय, कन्सिस्टन्सी जी आहा न्ही सारके बरें जावपा जाय। आता मसालो शिजलेलो आसा, आमी नुस्तें घालया हळूच। एक पाटी हेतून नुस्तें घातल्या उपरांत तेका चमचो घालप ना, अशें हांडी वयर करून कपड्यान तेका हालोवपाचें। आता मीठ घालया, तुमकां जाय ते हिसपान मीठ घाला। हांव मोठें मीठ वापरता। मीठ घाल्या उपरांत 10 मिनटां पुरो नुस्तें शिजपाक। टेस्ट करून पळोवया। हे आमचे कडी जाले तयार। तर तुमकां हे आयचे व्हिडिओ कशे दिसले म्हाका कमेंट सेक्शनान कळया येता। तर शेअर करात, जाता तितले शेअर करात, लोकांक दाखयात आमचे जेवणा बद्दल। मेळ्या दुसऱ्या व्हिडिओन, देव बरें करूं।